सुवांक धरून कोयदी केल्या उपरांत जेसू गालिल्याक गेलो आनी तोय देवाचे राजाचे शुभ वतोमान अशें परगटूंक लागलो. नेमलोलो कार बोल्लो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बोल्लात आनी शुभ वतोमान मानून घेयात. एकदां तो गालिल्याच्या दोर्याच्या देगेर चलत वेतालो. त्या दोर्यांत शिमाव आनी ताजो भाव आंद्रे पागेरां मारतालो. कित्याक ते कारवी आसले तांकां ताणें देखले आनी जेजून तांकां म्हणलें, म्हज्या फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशांक दवरतां तसले कारवी करतलो. आनी रोखडेच ते जालां थंय साडून ताज्या फाटल्यान गेले. आनी थंय तावन मातसो फुडें वचून जेबेदेवाचो पूत जेकॉब आनी ताजो भाव जुवांव होड्यार रापणी सारक्यो कोत्ताले ते ताणें देखले. आनी रोखडेच तांकां आपयले आनी जेबेदाक आपल्या बापायक मानाया बारबो होड्यार साणून ते ताच्या फाटल्यान गेले.